बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मेयाची 21 तारीख, पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो शुक्रार. आयचो दीस नॅशनल अँटी टेररिझम डे म्हणून भारतान आचरण करतात. तशेंच वर्ल्ड डे फॉर कल्चरल डायव्हर्सिटी फॉर डायलॉग अँड डेव्हलपमेंट म्हणून हो दीस संभ्रमतात. आज आमी सान क्रिस्तोबल मॅगलॅनस, एक याजक आणि सांगाती रक्त साक्षी हांचो उडास आमी काडटा. ते मेच्या 25 तारखेर 1727 इसवेंत मेक्सिकोंत रक्त साक्षी जावन अंतरले. तर आता आईच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी विंचला. चित दिवन आयकुया. सांजुआंप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. अध्याय 21 वळी 15 to 19. तवळ जेवण जातास जेजू सिमांव पेद्रो लागीं विचारी लागलो, सिमांव जो हांवच्या पुता, हाचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गे? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. उपरांत दुसरे फावटी तो विचारी, सिमांव जो हांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे? पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जो हांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे? जेजून तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून तिसरे फावटी विचारलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हणलें, सोम्या, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हणलें, सरय म्हज्या बकऱ्यांक. सदस हांव तुमकां सांगता, तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुज्या हात विस्तारून धरतलोय. तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या थराचें मरण पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें. उपरांत ताणें ताका म्हणलें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकुच्या म्हज्या भावा आनी भयणी, आयच्या वांजेलांत एका पाटलावदाराक सोम्यान विचारलें एक भोव कसकी सवाल. एकच सवाल पूण जायते अर्थ आनी जापी एकच जावन आसली हाका. तो जावन आसा मोग. जेजूच्या जिवितांत जायते फावटी असली खासकी सवालां जेजून सिसांक विचारली आसात. आयच्या वांजेलांत सिमोन पेद्रूक जेजून तूं म्हजो कितलो मोग करताय म्हणलें सवाल विचारलें. भोव खासकी, पर्सनल आनी वैयक्तीक. हाका जापी
बोकास्कित ताने जीजय असली असे दुसऱ्या वांजेलांती जेजू न्हू तुम्ही हांव कोण म्हणून सांगतात म्हणून इसारल्या सवाली आसा बोकास्की पयले सुवातेर लोक कितें म्हणटा उपरांत तुमी कितें म्हणटात तूं कितें म्हणटाय आकाय कास्की जावप सिसांनी दिजाय आसले आनी जेजूची शिकोवण आयकून लोक निराश जावन फाटी गेल्ल्या वेळार जेजूनी सिसांक विचारलें जो आमच्या वांजेलांत एक सवाल आसा तुमकांय फाटी वचोंक जाय गी तेन्ना पेद्रून म्हणलें आमी कैयेचे सोमया तुजे लागीं आसात जिवीत दिवची उतरां भोव खासकी सवाल जेजूचें मनशाचें आध्यात्मीक जिवीत आनी देवाचें आपोवणें देवाचें योजन हर एकल्याकी एक वैयक्तीकच म्हणयत देव तुका चलयल्या बरी म्हाका चलयना तुजें हांव कितें विचारलें तें म्हजें थंय विचारना कितें देवाक तुजें थंय योजन आसा तें म्हाका म्हजें थंय ना देवाचें योजन हर एकल्याकी विचित्र पेद्रुको सगळी पवित्र सभा चलोवची जबाबदारी ताच्या हाती दिल्ली तो पवित्र सभेचो मुल्या पातोर जालो आनी ताची एक परीक्षा जेजू आयच्या वांजेलांत करता जेजूचे पयले सवाल वा पयले एग्जाम म्हणयत एग्जामेंत पयले ताणें सवाल विचारले हें सिमोन जो हांवच्या पुता हाचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी ही आमकां सवालां एकच तरी दिसतात तरी ही सवालांत आमी सूक्ष्म रितीन पळयलें तर ही सवालां हर एक सवाल दुसरें जावन आसा पयले सवाल हाचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी हाचे प्रास मोर देन दीस हाचे प्रास म्हळ्यार कितें हाचे प्रास म्हळ्यार सोम्याच्या की प्रास कितें तुजे जिवितान आसा गी मोर देन क्रायस्ट जावंक पुरो तुजोच मोग तुज्या कुडीचो तुज्या अहंकाराचो सो अभिमान तें तूं सांडूंक तयार आसाय गे हाचे प्रास म्हळ्यार दुडू नांव हुद्दो आस्त बदीक सोम्याच्या की प्रास चड म्हज्या जिवितान जाय तर सोम्याचो फाटलाव करूंक म्हाका जावचो ना एक सादो कालतो मनीस जावनी म्हणजे जिवितांत एक आध्यात्मीक जिवीत हांवें रुता करचें तर हांवें खालतो जाय आनी सोम्याक पयलो स्थान म्हज्या जिवितांत दी जाय सोम्याच्या की प्रास कितें म्हज्या जिवितांत आसा तें तूं सांगताय गे दुसरें सवाल जावन आसा जेजून तिसरे बोवटी सिमोन पेद्रू लागीं विचारलें तूं म्हजो मोग करताय गे आनी पेद्रूक तें आयकून देवाचें उतर म्हणटा मनांत दुखलें मनांत दुखचें म्हाका उडास येता
कलकत्ताची मदर तेरेसा हिची उतरां तिणें हेठी अशें म्हणलें आसा that if you love until it hurts, there can be no more hurt, only more love. तुवें दुखच्या मुसोर मोग केलंय तर आनी मुखार दूख आसचें ना थंय केवल मोग आसतलो. मोग दिताना नीज मोगांत दूख म्हणलें आसा, सॅक्रिफीस आसा, अर्पण आसा. नीज मोगांत तें मात्र आसा. नीज मोग दिता फाटी अपेक्षिना, आपणाकच खाली करता. आनी खाली करतना खंडीत एका मनशाक दूख म्हणलें आसा. केवल आमचो मोग हेरांतान अपेक्षात करचें तर आमकां दुखचें ना, आमी कितेंय दिना. हेरांतान घेता मात्र मागतल्या बरें. पूण हें दूख आपणाकच खाली करन अर्पण करन हाका बायबलांत कॅनोसिस म्हणटा. आपणाकच खाली करची एक प्रक्रिया जिवितांत. ती करनच आखरेक ती दूखच आसची ना. मागीर मोग म्हळ्यार दिवचेंच म्हणून संपूर्णकायेक मोग पावता. आनी सोमी पेद्रू तावन हेंच विचारता. आनी तो मोग ताका दुखोवंक तो सोडटा. तिसऱ्यान ह्या सगळ्या सवालांत आनी एक सूक्ष्म संगत आमी पळयल्यार 2 सवालांत पेद्रू ताका म्हणटा, जेजूक म्हणटा, ओय सोम्या, हांव तुजो मोग करतां. तवळ जेजू ताका म्हणटा, म्हज्या शेळयांक सरय. 2 बोटी तो म्हणटा, म्हज्या शेळयांक सरय. पूण तिसरे बोटी जेजू म्हणटा, म्हज्या बोकऱ्यांक सरय. 2 बोटी शेळयांक सरय, तिसरे बोटी बोकऱ्यांक सरय. बोकऱ्या आनी शेळयो हांचे मदें डिफरन्स वा व्यत्यास आसा, जायते आसा. शेळयो केन्नाय पाप, त्यो दोरे उडनात, मेळिल्ल्याक तोंड घालनात. शेळयो केन्नाय खालत्यो, सांगल्या बरी आयकतात. गवळ्यान सांगल्या बरी आयकतात. पूण बोकरे शेळयां बरी न्ही. मेळिल्ल्या कडेन धांवतात, उडतात, उपाद्र करतात. मेळिल्ल्याक तोंड घालतात, सुकोवन धांवतात, उपराठी. आनी सोमी पेद्रूक गुवळी करतना, हिणासो गुवळी करतना शेळयांक मात ताच्या हातान दिना, बोकऱ्यांक हातान दिता. कोणाचो तूं मोग करनाय, ताचोय मोग करूंक प्रयत्न कर. कोण तुजें उतर आयकना, उपराडतात, तांचोय मोग करूंक प्रयत्न कर. कोण तुज्या बरी नात, हिनान सांडून घालनाका, तांच्या फाटल्यान वच. आमी सक्कड मोग करता, पूण मोगाचें संपूर्णकाय कोण आमचो मोग करना तांचोय मोग करचो. देखूनच सोमयान म्हणलें आसा, तुजो दुस्मनाचोय मोग कर आनी तांच्या पासून माग. आनी सोमयान तेंच केलें. आनी मोगाचें संपूर्णपण तें जावन आसा. मोग केवल आपणाक बरें करच्यांक मात्र बरें करचें न्ही, पूण आपणाक कोण मोग करना तांकांय मोग करचें.
बकऱ्यांकी आपल्या हिनांत दवरन काडोवचें, पोसचें आनी तांच्या बऱ्यापणाकी वावुरचें. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी सक्कड मोग करतांव, पूण मोगाची संपूर्णकायी आमी जोडूंक आसा. आमचो मोग जायते फावटी कितें म्हणटा हांव, सेल्फिश, स्वार्थ आसा तातूंत. आनी नीज मोग केवल ह्या 3 संगतींत मात्र आटापून आसा. कर क्रिस्ताक हाचे परस चड मोग. मोग कर दुखच्या मुसोर. मोग कर केवल शेळयांचो न्ही, बकऱ्यांचोय. आमचो मोग संपूर्णकायेक पावोवंक आमी निरंतर प्रयत्न करया, देवा लागीं मागया. आनी सर्वेस्पर हाका शाती दिवं दी म्हणून आमी विशेश रितीन मागया. सोम्या, तुजो मोग करूंक आनी तुज्या मोगांत आमचो मोग परिवर्तन करूंक आमकां तुजें बळ, धैर्य, कृपा फाव कर. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरनाका. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. प्रितुमे प्रास मळब जितलें उंच आसा, तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय, तुजी भक्त करतेल्या ते. उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेकाक पयस आसात, तितली पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काण उडयता. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. थंय तावन सर्वांचेर आपली राजवटकी तो चलयता. तुमी देवदूतांनो, ताची हुकूम पाळतेल्या बळवंत आनी पदवेदार बडव्यानो, सर्वेस्पराक वंदया. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी
लोकाच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाडटी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांत पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांणी आमचे लागीं तांचो नियाळ वांटून घेतला. तुमचे सुमेस्तांचे नांवीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन जीवन फर्नांडीस, मेदर्नहಳ್ಳಿ, बेंगळूर टाउन, लोना कार्डोजा, उमजूर टाउन, समांता ईवा सिक्वेरा, मंगळूर टाउन, वनिता वास, मुद्रंगडी, उडुपी टाउन, फादर दीप फर्नांडीस, कर्मिलीत आनी फादर पवन सल्डाना, कर्मिलीत तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्याच सांगता डॉग्लस आनी प्रमिळा मचादो, पेर्नाल, उडुपी आतां बरें टाउन, नॉर्बर्ट आनी वेरोनिका मचादो, पेर्नाल, उडुपी टाउन, रोनाल्ड आनी डायना फर्नांडीस, सिद्धकट्टे, मंगळूर टाउन. ही तिनूय जोडी लग्न जिविताची 20 आनी 6 वर्सां आज संपयतात. तशेंच जोवो मारियानो आनी मार्गरीडा गोयस, बेनवली, गोंयांत टाउन, देवदीन जोसेफ आनी जेसिंता गोदिनो, उमेरकाडी, मुंबय टाउन, मेबल आनी गिल्बर्ट नरोना, वासई, मुंबय टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां ह्या दिसाची सुभाशय, हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी. तुमचे कुटुंब जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.